प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमकां सगळ्यांकी देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत करता. शुभ वार्ता जेसू क्रिस्ता विशांतली बरी खबर जावन आसा. ही शुभ वार्ता आमकां कितें सांगता मुख्य रितीन म्हणून आमी पळयल्यार जुवोमचो वांजेल आमी काडया, बायबल काण घेवया, नोटबूक काण घेया, पेन काण घेया, आमी बसया. जुवोमचो वांजेल चॅप्टर 3 16 आनी 17 आमकां तें वाचूंक मेळटा. पळया, हें दयकर आमच्या पवित्र पुस्तकांत आमी खाण वाचया. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. पळया, ओपोवन दिलो, एकल्याच पुताक आम्हा सर्वां पसो तो ओपोवन दिलो. ताका सत्मानतेल्या, पळया, ताका सत्मानतेल्या, ताचे थंय सत्मानतेल्या कोणाचोच नाश जायना आमच्याक, बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. पळया, कोणाचो नाश जायना आमच्याक, बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्या खातीर थंयसर ताणें पुताक ओपोवन दिलो. 17 वर्स, कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही, बगर ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. पळया, ताच्या पुता मुखांत्र संवसाराची सोडवण जावच्या खातीर. हालेलुया, हालेलुया. तर ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार, जेसू क्रिस्त तुज्या जिवितांत येत जाल्यार खंडीत तुका सोडवण आसा. तुजें जिवीत बऱ्याक पडटा. तुजें जिवीत बऱ्यान बांदिचें जाल्यार, तुजें तें सस्नीक जिवीत अनभोगेचें जाल्यार खंडीत जावन जेसू तुजे भितर येचें. जर तर जेसू तुजे भितर येना जाल्यार तुका सस्नीक जिवीत ना, बगर विनाशाचेंत जिवीत तुजें तें आसता. जर तर तुज्या जिवितांत तुका जेसू मेळ्ळा गी म्हणलें सवाल विचारया. जेसू क्रिस्त तुजे भितर निवास करता गी, ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तुका सोडवण मेळ्ळ्या, तुजें तें सस्नीक जिवीत मेळ्ळां, तुका थंयसर आनंद मेळ्ळा म्हणून अर्थ जावन आसा. तुजें तें जीव आयला म्हणून अर्थ, तुजे भितर थंयसर उजवाड आयला म्हणून अर्थ, तुजी जिवीत समाधानान आसा म्हणून अर्थ जावन आसा. जर तर तुज्या जिवितांत थंयसर समाधान ना, उजवाड ना, तुमचें काळोख भरलेलें जिवीत, दुखाचें जिवीत, मरणाचें भिरांतीन भरलेलें जिवीत, जायत्या कंती बेजारायन बुडलेलें जिवीत तुजें जालां जाल्यार खंडीत तुजो अर्थ जावन आसा. आनी की तुज्या भितर क्रिस्त येवना, जेसू क्रिस्त तुजे भितर येवंक ना म्हणून अर्थ. कित्याक येवना? तुवें ताका आपोवणें दिवनाय. तुवें कित्याक आपोवणें दिवनाय म्हळ्यार शुभ वार्ता आमकां मेळूना. शुभ वार्ता कित्याक जाय म्हळ्यार जेसू क्रिस्ताक म्हजे भितर हांवें घेवंक ही शुभ वार्ता आमकां जाय. जेसू क्रिस्त नातलें जिवीत मरण जावन आसा. जेसू क्रिस्त नातलें जिवीत काळोखाचें जिवीत जावन आसात. आमी बायबलांत पळयल्यार कळटा तेंचं पातकी जिवीत म्हणून आमी वळखतात. तें पातकी जिवीत म्हळ्यार, पातकीपणाचें जिवीत म्हळ्यार जेसू क्रिस्त नातलें जिवीतच पातकी जिवीत जावन आसा. तेंत मॉर्न जावन आसा. नीज मॉर्न म्हळ्यार जेसू क्रिस्त नातलो थंयसर मनीस तो मॉर्नांत आसा. जर तर जेसू तुजे भितर आसा जाल्यार आमचें तोंडां थंयसर भावनांत बगर आमचे भितर संतोश आसता आनी आमचीं तोंडां परजळटात. आमच्या काळजांत थंयसर जीव आसता, आमच्या कुडींत जीव आसा. आंतूतावन आमी जेवतां, न्हिदतां, काम करतां आनी थंयसर काम करन थंयसर इगर्जीक वेतां, प्रेयर करता, तें सकट करता. ताका तुज्या कुडीक जीव आसल्यार पुरो, पूण तुज्या आत्म्याक जीव ना जाल्यार खंडीत आमी संतोशान जियोंक साध्य ना. आमी पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक साध्य ना. देवान दिल्लें तें सर्गीचें जिवीत, देवाचें भुरगें जावन जियोवचें जिवीत, तें जियोंक आमकां जेसू नासतना जियोंक साध्य ना. आमकां कंतां रांगोवंक जेसू जायचें म्हण गरज ना. आमकां प्रबोधन करूंक जेसू जायचें म्हण गरज ना. आमकां मागणी करूंक थंयसर जेसू जाय म्हणून गरज ना. कॅन्डलां पेटोवंक जेसू नाका आनी थंयसर इगर्जीक वचूंक आमी जेसू जायचें म्हणून ना. पूण ह्या संवसारांत समाधानान आमकां जियोंक जायचें जाल्यार जेसू जाय. ह्या संवसारांत आमी संतोश भरीत जिवीत जियोंक जाय जाल्यार जेसू आमकां जाय. हो संतोश ह्या संवसारांत दिवचो संतोश न्ही, बगर जेसून दिवचो संतोश, आनंद, तो आनंद आमकां जाय. आज आमच्या जिवितांत कित्याक संतोश आनंद ना म्हळ्यार खंडीत जावन आमच्या भितर थंयसर मरण पाताक आसा. आनी पातकाचें जिवीत आमचें तें आसतना आमकां कश्टांचें जाता. आमी रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:9 आमी वाचल्यार आमकां दिसता थंयसर रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2:9 पळया,
वायट आदारतेल्या एका मनशान कश्ट अनवणे आनी कळवळे बोगूंक आसतले. पळया, पयलें जुदेवान, पूण जुदेव न्हय आसलेल्यांनी ते बोगी जाय. पळया, वायट आदारतेल्या एका मनशान, पळया, एका मनशान कश्ट आनी कळवळे बोगूंक आसतले. पळया, कित्याक आमकां कश्ट आनी थंयसर कळवळे बोगूंक आसतले? कितल्याकी जाणांच्या त्या जिवितांत जायते कश्ट, जायते कळवळे आसात. कित्याक? कारण कितें? बायबल कितें सांगता म्हळ्यार, तुजे भितर थंयसर पाताक आसा, तूं थंयसर पातकी जिवीत जियोवन आसाय. हांगासर जात पळोवन देव काम करना, तुजें काळीज पळोवन काम करचो देव जावन आसा. तुजे भितर थंयसर पाताक आसतना, तुज्या पातकांत तुजें जिवीत आसतना, खंडीत तूं खंयच्याय क्रिस्तांव धर्माचो जावं पुरो, खंयच्याय जातीचो जावं पुरो, थंयसर जुदेव जावं पुरो, जुदेव न्हय आसलोय जावं पुरो. जुदेव म्हळ्यार कोण? देवाची मनशां. म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव म्हणटना आमी सांगता आमी देवाची मनशां, देवाची भुरगीं म्हणटा आमी. पूण बायबल म्हणटा देवाच्या मनशांक म्हळ्यार जुदेवांकी आनी अन्य जातीच्या, जुदेव न्हय आसल्यांकी अन्य जातीच्यांकी. थंयसर 11व्या वळयेंत आमी वाचतना आमकां कळटा देव कसलोच पक्षपात करिना म्हूण सांगता. देव सगळ्यांक एकाच रितीन आमकां पळयता. देवाक थंयसर जात ना, देवाक खंयचीच जात ना. न्ही सांगिचें जाल्यार देवाक थंयसर चेडू आनी चेडो म्हणलें थंयसर जात ना. आमकां थंयसर चेडू आनी चेडो, दादलो आनी स्त्री जावन ताणें रसन केलें. ताच्या उपरांत मनशान थंयसर जात रुपान केली. पूण देवाक हें सकट खंयचेंय ना. देव आत्मो जावन आसा, देव आत्मो जावन आसा. आनी आत्मो जावन असो जेजू थंयसर देव तुज्या भितर येत आसतना, जेजूचो आत्मो तुज्या भितर येत आसतना तूं देवाचो पूत जाताय. थंय मुशेर तूं सैतानाचो भुरगो जावन आसताय. तूं क्रिस्तांव जावन आसूं पुरो, कोणी जावन आसूं पुरो, खंय मुशेर तुजें थंय देवाचो आत्मो येनागी, थंय मुशेर आमचें थंयसर जिवीत पाताक थंयसर राजवटकी चलयता, सैतान राजवटकी चलयता. आनी सैतान राजवटकी चलयता आसतना तुका थंयसर समाधानान जियोंक जायना. तुवें कितलेंय मागणें केल्यार तुका थंय समाधान मेळना. खंयच्याय रिट्रीटाक गेल्यार तुका समाधान मेळना. कितेंय केल्यार तुका थंयसर समाधान मेळना. हें समाधान म्हणचें जेजू क्रिस्ताच्या हजारपणान मेळचें जावन आसा. हें समाधान खंयतावन येता म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमचे भितर आसतना आमकां थंयसर समाधान मेळटा. पवित्र आत्मो आसल्यार मात्र आमकां समाधान. तुमी क्रिस्तांव जावन आसूं पुरो, पूण समाधान आसा जें म्हण गरज ना. जर तर तुज्या जिवितांत पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तुका समाधान मेळटा. त्या पवित्र आत्म्याक तुवें कशें घेवचें? एक ती एक वाट जावन आसा. देवाचें उतार तूं नियाळ कर, देवाचें उतार तूं आयक, शुभ वार्ता तूं आयक. शुभ वार्ता आयकत आसतना तुजे भितर पवित्र आत्मो येता. आनी पवित्र आत्मो कसो मेळटा म्हळ्यार शुभ वार्ता मुखांतर पवित्र आत्मो आमकां मेळटा. जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, जोआंच्या वांजेलान चॅप्टर 6:63 आमकां तो सांगता. जोआंचो वांजेल चॅप्टर 6:63 आमकां सांगता, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, पळया, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकार ना. पळया, मनशा वरवीं कितें जायना. हांव तुमचे लागीं उलयलां, पळया जेजू सांगून आसा, हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवचीं जावन आसात. पळया, जेजू क्रिस्ताचीं उतरां तीं आत्मीक जीव दितात, देवाच्या आत्म्याक हाडून येतात. केदळा तुमी देवाचें उतार आयकतात तवळ तुजे थंय देवाचो आत्मो येता. आमी आयकताना आमी पातयेचे. जेजू क्रिस्ता थंय आमी पातयेत आसतना उतरां आयकाचें आनी उतरां तीं आयकून आमकां अर्थ जावन आमी पातयेत आसतना ताचें फळ जावन आमच्या भितर कोण येता? पवित्र आत्मो आमच्या भितर येता. आनी तो पवित्र आत्मो आमच्या भितर आयल्या उपरांत आमी देवाचीं भुरगीं जाता. आनी थंय मुशेर आमी सैतानाचींच भुरगीं जावन आसता. आनी हो पवित्र आत्मो नासतना आमकां रक्षण ना. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून थंयसर जाणां जावंक आमचे वयर थंयसर घाल्ली ती मुद्रा जावन आसा पवित्र आत्मो. आनी हो पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा जाल्यार खंडीत आमच्या भितर एक आशा येता, आमी पवित्र जावन जियेचे, आमी पवित्र जावन पवित्रपणी जियेचे. ह्या संवसाराच्या ह्या गलीज कामाक आमी वळख जावन वचो, आमी ते कोर नजो, व्यभिचार आमी कोर नजो, थंयसर माटमंत्रां कोर नजो, आनी थंयसर बोंब्या पुचा आमी कोर नजो, हगेतन आमी दवर नजो, द्वेश कोर नजो, मोसोर कोर नजो,
बगर हांवें मागणें करीचें आनी चड जेजूक हांवें जाणा जायचें, जेजूक हांवें महिमा दिवचें. म्हजी कूड देवाचें मंदीर जावन आसा आनी ह्या कुडी मुखांतर देवाक महिमा जावचे बरी हांवें जियेचें. थंयसर कितें सकड ती सिगरेट बिडी सिगरेट तें पुरो हांवें सेवनो सो म्हणून हें अर्थ जावचें केदाळा पवित्रत्म म्हज्या भितर येताना. पवित्रत्म येना जाल्यार आमी अन्य जातीच्या बरी आमी जियेता. जाय जाल्यार बरी खावन, जाय जाल्यार बरी पियोवन, आमी थंयसर जाय जाल्यार उलोवन, आमच्या दोळ्यांकी कंट्रोल ना, आमच्या जिबेकी कंट्रोल ना, कुडीकी नियंत्रण नासल्या वरवीं नियंत्रण चुकल्या एका बसा बरी थंयसर ब्रेक फेल जाल्ल्या वरवीं ब्रेक फेल जाल्ल्या बरी थंयसर खंयच्यागी एका थंयसर रुखाक मारन जावंक पुरो चरंडेक पडन जायतीं जाणां मरतात. तशेंत जायत्या जाणांची जिवीत थंयसर आत्महत्या करन थंयसर मोरच्या बरी जिवीत जालां. जायत्या जाणांचें जिवीत पिड्ड्यार जालां. थंयसर पिडा रीण जायती समस्या कश्ट थंयसर अनुभव करन आसात. हें खंय थावन येता? पातकी जिवीत जावन आसा. हाका परिहार आसा गे म्हळ्यार एकच एक परिहार आसा. तो एकच एक परिहार जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी हो परिहार तुजे भितर तुवें जाणा जायचें, तुवें जोडिचें. तुजे भितर जर तर परिहार आसल्यार मात्र पळया, तुज्या घरा भितर जर तर किचनांत जाय जाल्ले थंयसर सामग्री आसल्यार रांदूंक त्या दळा तुवें थंयसर रांदून खावं. जर तर तुज्या घरा भितर थंयसर पियोंक उदक ना, थंयसर कितेंच रांदपाची वस्तूच ना जाल्यार तुका कितेंच लाभ ना. थंय सायडीच्या घरच्या ते सकड आसा म्हणून तुजें घर तुज्या तें पोट भरोवंक जायना. त्या सायडीच्या घरा उदक आसा म्हणून तुज्या घरा उदक ना जाल्यार खंडीत तुजी थान बागाना. जर तर तुज्या भितर थंयसर जेवणाची सामग्री आसा जाल्यार आनी उदक आसा जाल्यार तुका कितें जाय तें कर तुवें खावं आनी पियेत. जेजू थंय आसा, तांचे थंय आसा. तुका कितेंच लाभ ना. तुजे भितर जेजू आसल्यार मात्र तुका थंयसर लाभ. तुका जेजू क्रिस्त तुजे थंय आसा जाल्यार मात्र तुका समाधान, तुज्या कुटुंबान समाधान. कितल्यागी कुटुंबांत कितल्यागी कुडींत थंयसर सैतान जिवन आसा आनी तो जियेत आसतना तो कितें आशेता तेंच आमी करता. ताका कितें आशा म्हळ्यार ह्या संवसाराची सगळी थंयसर पदवी सगळें सूख हांवें अनुभव करीचें म्हणून सैतानाची कुशी जावन आसा. तर तुजे भितर पवित्रत्म्याची थंयसर कुशी कितें म्हळ्यार आलोचन कितें म्हळ्यार पवित्रत्म कितें आशेता गोता गे. पवित्रत्म जेजू कितें सकड कुशी जावन आसली तेंच आमी करीचें म्हणून अत्रेकता. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आसतना ह्या संवसारांत कितें सकड तो आशेलो गे तें मात्र तुका थंयसर संतोश हाडटा आनी तुंय तेंच आशेताय. ना तर तुजे भितर ह्या संवसाराची मात्र आशा जाय, संवसाराची कुशी. तुज्या भितर खंयची आशा आसा? जर तर तुजे भितर सैतान आसा जाल्यार संवसाराची आशा आसा. जर तर तुजे थंय पवित्रत्म आसा जाल्यार जेजू क्रिस्ताची आशा तुजे भितर आसता, सर्गींची आशा तुजे थंय आसता. पूण आज आमी क्रिस्तांव म्हणून आमी सांगता भाव भयणीनो, थंयसर फोसा नाकात, पटवून पडा नाकात, तुजो आत्म वगडाय नाकात. जेजू क्रिस्त आयलो आमकां सोडवण दिवंक. जेजू क्रिस्त आमकां सोडवण दिवंकच आयला आनी ती सोडवण हांवें जोडल्यार मात्र म्हाका ती सोडवण अनुभव करूंक जाता. जेजू क्रिस्त आयला म्हणून सांगल्यार तुका कितेंच लाभ ना. जर तर ती सोडवण तुवें सोडल्यार मात्र तुका थंयसर ताचो लाभ मेळटा. सूर्यो आसा आनी तूं जर तर तुज्या घरा भितर कुडांत बसून सगळीं दारां बंद केल्यार तुका थंयसर उजवाड मेळना. जर तर उक्तें करशीत जाल्यार मात्र तुका उजवाड मेळटा. तशेंच जेजू क्रिस्त सस्नीक जिवीत संवसाराचो उजवाड जावन आसा आनी तुज्या काळजाचें दार तूं उक्तें करून दिशी जाल्यार तो जेजू तुज्या भितर येता. थंयसर उगडापणाच्या पुस्तकांत थंयसर आमकां सांगता 3:20 पळय तुज्या बागलाच्या दारार हांव बडोवन आसा. खंयच्या रितीन तो थंयसर बडयता? उतरां सांगच्या मुखांतर तुज्या काळजाचें दार थंयसर बडोवन आसा. ह्या घडये तुवें आयकुचें, ह्या उतरां मुखांतर तुज्या काळजाचें दार तो उकडें थंयसर बडोवन आसा. तुजें रीण फारीक करूंक, पिडा गूण करूंक न्ही, बगर तुज्या भितर आसचें तें सैतानाचें तें साम्राज्य राज नास करूंक, तुज्या भितर आसचें मरण नास करूंक आनी सस्नीक जिवीत तुका दिवंक काळजाचें दार तो बडोवन आसा. आज आमी कितें करता? आज आमी थंयसर रिट्रीट सेंटरांक बडयता आनी ब्रदर्सांक बडयता,
फोन करून बडयता हें सकट कर नसो पूण जेजू क्रिस्ताचें काळीज आमी बडोवचें आमची खुशी जारी जायचें तें जाय हें जाय म्हणून आमी कुडीच्या सैंबा खातीर थंयसर आमच्या मोतीच्या सैंबाक थंयसर वळख जावन त्या कुशेक लबदून आमी देवाचें बागील बडयता पूण देव आमच्या काळजाचें दार कित्याक बडोवन आसा म्हळ्यार आमचे भितर येवन निवास करूंक ताची भुरगीं कर्ण घेवंक आमचें काळोखान भरलेलें जिवीत उजवाड जावंक आमचें मरण भरलें तें जिवीत थंयसर सस्नीक जिवितांत बरोवंक सैतानाच्या वशांत आशिल्ल्या आमचें जिवीत पवित्रत्म्याच्या त्या राजवटकेक हाडूंक आमकां सर्गा राजाक आपोवन व्हरूंक आमच्या लागीं सचनाक जियोंक आमचें काळीज तो बडोवन आसा आज जर तर कोणी तुजें काळीज उक्तें करन दिशात जाल्यार तुजे भितर जेजू क्रिस्त येता तुज्या जिवितांत जर तर जेजू येत जाल्यार तुजें जिवीत बदलता तुजें जिवीत नवें जाता त्या दिसा हांव तुज्या जिविताचे ड्रायव्हर जेजू क्रिस्त जावन आसता आनी जेजू क्रिस्त ड्रायव्ह करीत जाल्यार तुजें जिवीत जेजू क्रिस्त तें कितें सकट समाधान आसलें तें तुजें तें येता तें ताचें तें असलो आनंद तुजे भितर येता जेजू क्रिस्ताची आशा तुजी आशा जाता आज तुजी आशा कितें आज आम्हा सर्वांची आशा कितें आज आमची आशा कितें म्हळ्यार पयशे करीचे जाय बऱ्या रितीन गोळाचे आनी कितें सकट आमी आपोडटा तें सगळें बरें जायचें ह्या संवसाराची आशा सोडून सर्गींची आशा खंयची आसा आमच्या थंय कित्याक ना म्हळ्यार सर्गींचें आशा थंयसर उत्पन्न करचो पवित्रत्म आमच्या भितर ना कित्याक थंयसर सर्गींच्या राजाची ती आशा ना सर्गाच्या राजाक हांवें वचाचें तें कित्याक सर्गा राजांत हांवें सेटल जायचें म्हणून कित्याक आशा ना कित्याक ना आमकां ह्या संवसारांत सेटल जायचें म्हण आशा आसा आमकां एक घर बांदिचें म्हण आशा आसा व्हडलें घर बांदिचें म्हण आशा आसा जायती जोड हांवें जोडिचें म्हण आशा आसा भावा भयणीनो ही आशा कोणें दिली ही आशा खंय तावन आयली ही आशा देवान दिल्ली आशा न्ही हे सैतानान दिल्ली आशा जावन आसा पातकां तावन आयिल्ली आशा जावन आसा ही पाताक मनशाच्या भितर आसतना आमकां केवल संवसाराची आशा मात्र जावन आसता संवसाराची आशा मात्र आमी दवरून आमी मागता आमी मागची मागणी सगळी मागणी संवसाराची उद्देश दवरून आमी मागता पूण केदाळा पवित्रत्म आमच्या भितर येता गी तो बळ जेजू क्रिस्ताची आशा आमच्या भितर येता आनी आमची मागणी जेजू क्रिस्ताची जेजू क्रिस्ताचें मागणें जाता जेजू क्रिस्त कितें मागतालो गी तेंत पवित्रत्म आमच्या भितर आसतना आमच्या मुखांत पवित्रत्म तें मागणें करता अर्थ जाता गी तुमकां अशें आयकून आयकूनच तुमकां अर्थ जाता आमी कितेंगी वचून खंयगी वचून काणी आयकल्यार आमचें जिवीत पाड जाता कितेंच प्रयोजन ना सगळ्याचें की आमचें नश्ट खंयचें कोत्ता गी तुमकां भाव भयणीनो एक दीस आमी मोरता हरी एकली मोरतात बरी मोरतात पाडी मोरतात सकट मेल्या उपरांत ताच्या मेल्या उपरांत आमी खंय येता म्हजो आत्मो देवा थंय वचचें जाल्यार ह्या संवसारांत आसतनांत देवाक हांवें म्हजे भितर जोडूंक आसा जेजू क्रिस्त तेंच सांगून आसा तेंच जेजू म्हणून आसा पळया थंयसर हांव पळय दारार बडोवन हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता जाल्यार ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो आनी तोय म्हजे सांगाता जेवतलो आशा आसा गी म्हजे भितर जेजू क्रिस्त येजे म्हणून आशा आसा गी पळया तुमचे भितर जर तर जेजू क्रिस्त येत जाल्यार नीज जावन सांगता तुमी ह्या संवसाराच्या रिती रिवाजे प्रमाणे जियेनात तुमचें जिवीत बदलता तुमची आशा बदलता तुमचो उद्देश जिविताचो उद्देश बदलता तुमच्या जिवितान जेजू येना जाल्यार तेंत पाड जिवीत गलीज जिवीत आयतार आमी थंयसर इगर्जेंत आसता आयतार आमी थंयसर इगर्ज मिस करना कित्याक म्हळ्यार आमी क्रिस्तांव संप्रदायांत आमी आसचे बरी थंयसर आमकां कितें आसा आमकां कितें सकट संप्रदाय आसा तें सकट आमी करता जेजू क्रिस्त आमचे भितर आसून न्ही बगर आमी ह्या धर्मांत आशिल्ले वरवीं आमी तें करता जर तर तूं अनेक धर्मांत आसुल्ले जाल्यार त्या धर्मांत आशिल्ले बरीच आचार विचार तूं करतले जर तूं क्रिस्तांव धर्मांत कॅथलीक जाल्ले वरवीं कॅथलिकांत आमकां कितें सकट आसा गी ते संप्रदाय नियम आसात ते सकट आमी करनासा दुसऱ्या धर्मांत कोणी जर तर आसलो जाल्यार त्या नियमा प्रकार आमी चलते आसल्या पूण आनी एक नियम आसा
ते सर्गीचो नियम आमच्या भितर आसा. सर्गीचो एक नियम म्हणलो आसा. आतां हांवें सांगले धर्माचो थंयसर नियम. क्रिस्तांव धर्मांत कॅथलीक डिनॉमिनेशन, प्रोटेस्टंट डिनॉमिनेशन आनी पेंटेकॉस्टांत आनी जायते अन्य जातीचे थंयसर तांचे तांचे धर्म आसात, तांचे तांचे आचार नियम आसात, तांचे तांचे नियम आसात, पद्दत्यो आसात, तांच्या थंयसर पुर्वजांवन आयिल्ल्यो त्यो पद्दत्यो आसात. जायत्यो 100 वयर थंयसर 1000 वयर थंय आसल्यो पद्दत्यो आसात. तुमच्या तुमच्या गांवांत एक एक पद्दत्यो आसात. पूण भाव भयणीनो, हे सकड हे संवसाराच्यो पद्दत्यो जावन आसात, मनशांनी केल्ल्यो त्यो पद्दत्यो जावन आसात. पूण तुजे भितर देव येता आसतना तूं खंयच्याय पद्दतीक वळख जायना बगर सर्गींच्या आयिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या पद्दत्यो तूं करताय, सर्गींच्यो आचार विचार तूं करताय. संवसाराच्या ते खंयच्याय आचार विचाराक तूं थंयसर वळख जायनाय बगर सर्गींच्या थंयसर आचार विचार थंयसर त्यो पद्दत्यो तूं करताय. देवाक तूं आराधन करताय. संवसाराचो लोक थंयसर आराधन करचे बरी तूं करिनाय बगर जेजू क्रिस्त कशें आराधन करतलो त्या रितीन तूं आराधन करताय. जेजू क्रिस्त खंयच्या रितीन थंयसर आराधन करतलो कोण सांगतात? जेजू क्रिस्त खंयच्या रितीन आराधन करतलो कोणाक आमकां गुर्तुना. जेजू क्रिस्त आराधन केल्ल्या एका रितींत आमी आराधन करीचे जाल्यार, साध्य जायचे जाल्यार जेजू क्रिस्तचो आत्मो म्हज्या भितर आसल्यार मात्र साध्य जाता. जेजू क्रिस्ताचो आत्मो म्हज्या भितर ना जाल्यार कशें सकड आराधन करता गी ह्या संवसारांत तशेंच आमी आराधन करता. क्रिस्तांच्या धर्मांत कशें सकड आराधन करतात की त्याच रितीन आमी आराधन करता. पूण जेजू क्रिस्ताचो आत्मो तुजे भितर नीज जावन पवित्र आत्मो येत जाल्यार जेजू क्रिस्त कशें बापाचें आराधन करतलो गी तशेंच आमकांय आराधन करूंक साध्य जाता. एक उतार आमी पळोवया. सांत एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5, एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 5 आमी वाचता. थंयसर 5:2 थंय 1 आमी वाचया. तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारकीं जावंक प्रयत्न करा. पळया, थंयसर देवाची भुरगीं तुमी जाल्यात जाल्यार तुका देव सांगून आसा देवाच्या सारकीं तुमी जाया. मनशांक थंयसर फॉलो करनाकात बगर थंयसर देवाक फॉलो करा. मनशांक फॉलो करनाकात तुमी पाड जातात बगर देवाची भुरगीं जाल्यात जाल्यार देवाचे थंयसर फॉलो करा. देवाक फॉलो करचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक पळोवन तोच जेजू क्रिस्त मनीस जावन येवन देवाक कशें थंयसर आराधन कशें करचें, देवाक कशें देवाच्या कुशे प्रकार जिवचें म्हणून थंयसर ताणें आदर्श जावन तो जियेला. ताचे आदर्श काणयो जियेया. कशें पळया, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवाल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो तशेंच तुमी मोगान जियेया. पळया, आमकां सांगता तशेंच तुमी मोगान जियेया. हालेलुया. थँक्यू जीजस. पळया, हांगासर जेजू क्रिस्त खंयच्या रितीन देवाक थंयसर एक काणीक जावन मानवाल्लें सुवासीक बलिदान जावन कशें थंयसर बलिदान जावन दिलें. आमचो मोग करन. कोणाचो मोग करन? आमचो मोग करन. आमी बरीं जावन आसल्या आमगे त्या दळा, आमी पातकी जावन आसल्या. उतार तुमी पयलें तेंच वाचलें. पातकी जावन आसल्या थंयसर म्हजो इतलो मोग केलो की फस्ट आमी वाचलें चॅप्टर 3:16 एकल्याच पुताक बली जावन दिलो. पातकी जावन आसच्या म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवन म्हणजे पातकी सैंब शिरवापाचें सैंब सगळें काण घेवन त्या कुर्सार ताणें काण घेवन तें सगळें त्या कुर्सार मारलें आनी तसो प्राणच ओपून दिवन तशें त्या बापाक थंयसर एक सुगंध काणीक जावन ताणें अर्पीत केलें. आतां देव म्हणटा तसा जर तर देवाचो आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार देवाची भुरगीं तुमी जाता जाल्यात जाल्यार तुमी कशें देवाक सुगंध सुवासीक बलिदान कशें ओपून दितात गी. कशें म्हळ्यार तुज्या दुस्मानाचो तूं मोग करताय. तूं हर एकल्यांचो मोग करूंक तुका जाता. तुजें जिवीत मोगाचें जिवीत जाता. एक नीज क्रिस्तांव जिवीत तुजें जालां जाल्यार खंडीत तुका दुस्मान आसनात. जर तर तुका कोणी दुस्मान आसात जाल्यार तूं बावाडतीस न्हय, तूं एक डाम्मी पीस जावन आसाय. जर तर तुजे भितर थंयसर देवाचो आत्मो ना म्हणून जालें, थंयसर सैतानाचो आत्मो तुजे भितर आसा म्हणून जालें, थंयसर दुस्मानकायेचो आत्मो थंयसर द्वेशाचो आत्मो तुजे भितर आसा म्हणून जालें.
जर तर जेजू क्रिस्त असो आत्मो तुज्या भितर आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मो तुका बळ दिता दुस्मानाचोय मोग करूंक. जेजूक जायत्या जाणांनी द्वेश करूंक पुरो, तूं सोय तसो तूं द्वेश करूंक पुरो, पूण जेजून कोणाय सोय द्वेश करूं ना. आज तुमकां म्हणूंक आज तुमी म्हणूंक पुरो म्हज्या थंयसर सायडीक आसची नेबरां मस्तू थंयसर म्हजो द्वेश करतात, थंयसर तोंड गुंडोवन येतात, माट मंत्र करतात, ते सकट करतेत आसात, करून दीत ते तांकां सोडलेलें. पूण तूं कितें करताय गोतागी, तूं थंयसर दिंबी मोडोवन तांच्या पासत मागताय बापा, तूं तुज्या मोगान तांकां बोर बापा, तांकां कितेंच वायट जायनातलें बरी तूं पळय बापा, तांकां राग सोम्या, तांणी जेजू क्रिस्ताक पळय सारकें तांचे दोळे उक्ते कर सोम्या, तांच्या जिवितान तांच्या कुटुंबान तांच्या भुरग्यांक थंय सगळें बरें जावन दी सोम्या. म्हणून काळजां तावन तांकां बरेंपण आशेताय. केदाळा तुजे भितर जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आसतना, तुजे भितर जेजूचो आत्मो आसतना हें सकट जाता. हें सकट कितें जाता म्हळ्यार देवाक एक बरें एक बली जावन समर्पीत थंयसर बली जावन तुका अर्पीत करूंक जाता. न्हय की तुवें एक धूप घालना थंयसर कितेंच प्रयोजन ना. धूप घालना थंयसर जळारी दावूंक पुरो कितेंच जायना. देवाक जगंद काणी सुवासीक बलिदान तुवें थंयसर बली भेटयचें जाल्यार तुवें तुज्या दुस्मानाक मोग करता आसतना, तुका अन्याय केल्ल्यांनी, तुका थंयसर अपमान केल्ल्यांनी थंयसर कोण सकट आसात गी, तांचो तुवें द्वेश करनासतना मोग करचें जाल्यार, तांचो मोग करन तांकां थंयसर मोगान एक्सेप्ट करूंक तुका जाता जाल्यार तूं देवाक त्या मुखांत्र आराधन करताय. जेजू त्या रितीन देवाक आराधन करतलो. त्या कुर्सारी ताणें देवाक आराधन कशें केलें म्हळ्यार बापा हे कितें करतात म्हणून नेणांत म्हणून थंयसर बोगसून तांकां कोणे सकट हिंसा दिली गी, ताणें कोणे सकट अपमान केलो गी, कोणाक सकट ताका दुखयलें गी, तें सगळें की बोगसून देवाक ताणें आराधन केलें. आज आमी कशें आराधन करता, आमी दिमी घालता, आमच्या माथ्याक थंयसर वेल ओडता, हात वयर उबारता, आराधन बापा आराधन सोम्या आराधन जेजू तुका म्हणून आमी थंयसर गायनां गावन आराधन करता. जेजून थंयसर तसलें आराधन करून दाखयलें गी ना. जेजू क्रिस्तान दाखयल्लें तें आराधन थंयसर बापाक आराधन करूंक जायचें जाल्यार ताचो आत्मो आसल्यार मात्र तशें आराधन करूंक साध्य जाता आमकां. आमच्या आबाच्या काळांतल्यान आमी शंत केला म्हणून तशेंत करनासता ना जाल्यार देवाचो आत्मो आमच्या भितर ना जाल्यार. देखून भाव भयणीनो, नीज पयिल्लें जेजू क्रिस्ताक आमी जोडीचे, जेजू क्रिस्ताक आमी घेचे, स्विकार करीचे. ह्या संवसारान तुमी कितेंय घेनातल्यारी परवा ना, ह्या संवसारांत तुमी कितेंय होगडायल्यारी परवा ना, पूण जेजू क्रिस्ताक तुमी जोडीचे. जेजू क्रिस्ताक जोडचो एकच एक वाट जावन आसा. ही शुभ वार्ता तुमी आयकया. हें उतार तुमी आयकतना कितें जाता म्हळ्यार हाचे पासून आशा करा. ह्याचे पासून आशा करन उतरां आयकून तुमच्या भितर कितें करता म्हळ्यार देव तुजें तें बावार्थ म्हणलें थंयसर देणें तुका दिता, आनी त्या बावार्था मुखांत्र जेजू क्रिस्ताक तुजे भितर स्विकार करयेत. ना जाल्यार तुमी खंयच्या संबंदान आसता म्हळ्यार त्या पातकाच्या संबंदान, सैतानाच्या संबंदांत आमी जियेता, क्रिस्तांव जावन आसुनी. आज जायतीं जाणां त्याच रितीन जियोन आसात. तुमचें जिवीत, तुमचें कोणायचें जिवीत त्या बरी जावन नजो. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 6 आमी 20 आमी वाचता. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 6 20 आमी वाचता. थंयसर तुमी पातकाची गुलामान आसतना तुमी नितीच्या जिवनाकाल नातल्ल्यात. पळया, तुमी पातकाची गुलामां जावन आसतना नितीच्या जिवनाकाल म्हळ्यार देवाच्या संबंदांत तुमी नातल्ल्यात म्हणून अर्थ जावन आसा. पळया, एकत तुमी पातकाच्या संबंदान आसतात, आनीक ना जाल्यार पवित्रत्म्याच्या संबंदान तुमी आसतात. ताच्या मोदें खंयचोय संबंद ना. एकत जेजू क्रिस्ताच्या संबंदान तुमी आसतात, ना तर सैतानाच्या संबंदान तुमी आसतात. हाच्या दोनांयच्या मोदें खंयचे 50-50 संबंद म्हणलो ना. तुमी खंयच्या संबंदांत आसात. तुमी जेजू क्रिस्ताच्या संबंदांत आसात जाल्यार तुमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्तांत आसलें समाधान शांती तुमच्या भितर आसता. तसो ते पवित्रत्म्याचो आनंद तुमच्या भितर आसता. आनी जेजू क्रिस्ताच्या त्या आशे प्रकार तुजें जिविती आसता.
त्यात तू कशें काल तूं थंयसर जियेताय आनी देवाक आराधन तुका करूंक जाता. जेसू क्रिस्त कशें आराधन करतलो गी तशें तूं करूंक साध्य जाता. तुज्या बळान जायना बगर पवित्रत्म्याच्या बळान तुज्या भितर आसच्या पवित्रत्म्या मुखांत्र हें जिवीत तुका जियोंक जाता. जेसू क्रिस्त तुज्या मुखांत्र जियेता. जेसू क्रिस्त तुज्या भितर कित्याक येता म्हळ्यार तुज्या मुखांत्र जियोंक तो येता. जेसू क्रिस्त कित्याक तुज्या भितर येता? तुज्या मुखांत्र जियोंक. ताका खुशी तुज्या मुखांत्र जियोंक ताका आशा जावन आसा. तुजें परमिशन नासतना तो तुज्या भितर येना. तुका लोटून घालन थंयसर बलात्कार करन येना. बलात्कार करन आमचे सैतानान मात्र. सैतान सोर जावन आसा. सोर केदाळे रिक्वेस्ट करन येना. तुमी केदाळे पळयलां गी सोर येवन एक्सक्यूज मी आज तुमच्या घरा येवन हांवें थंयसर सोरूंक येजे गी म्हणून तशें हिसार येता गी सोर? ना. सोर बलात्कार करन येता, फोर्सफुल येता. सोर येता सोरूंक मात्र, नाश करूंक मात्र, विबाड करूंक मात्र, बरें करूंक येना. पूण थंयसर सैतानाक सोराक आमी ऑलरेडी भितर काणयोन जाला. आतां जेसू क्रिस्त सोरा बरी येना. सोर न्ही जेसू क्रिस्त. सोरा बरी येवचें दुसऱ्या येण्या वेळार म्हळ्यार अनिश्चित घडये वेळार, ते अनिरिक्षीत घडये वेळार तो येता. आतां तुज्या भितर येजे न्ही गी. तुज्या भितर येवचो बऱ्या रितीन डिसेंट रितीन तो येता. डिसेंट जावन येवचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार थंयसर घरचें दार उक्तें आसल्यार तो भितर येना. तें डिसेंसी जावन आसा. आमी पळया बेल करता. एका घरा तुमी वचून ते भायर रावन पयलें बेल करता, नॉक करता. हांव भितर येजे गी एक्सक्यूज मी म्हणून कॅन आय कम इन. हांवें येजे गी भितर म्हणून आमी विचारता. तें डिसेंसी जावन आसा. जेसू क्रिस्त डिसेंट जावन आसा. हें सैतानाक डिसेंसी ना. तो एक थंयसर गोरवां बरी गोरूंक वता खंय जाय जाल्यार रिकता. आमचें जिवीत येवन पाडकन सोडटा. जायत्या जाणांनी सैतानाक थंयसर सोडून दिलां देखून आमचें जिवीत गोरवां बरी जावन गेलां. खंय सकड खावन थंयसर जियोवन ताचे उपरांत खंय सकड न्हिदून कितेंय जाय जाल्यार बरी कर येवन थंयसर आयतारा मात्र गोठ्यांत आसता आमी. आयतारा इगर्जींत आसता आमी. कितें प्रयोजन जालें? त्या रितीचें गोरवांचें जिवीत आमी जियोवन. देखूनच भावा भयणीनो आमचें जिवीत आमच्या भितर जेसू क्रिस्त आयल्या उपरांत आमचें जिवीत शिस्तेचें जाता. वेन यू रिसीव द डिसेंट वन युअर लायफ विल बी डिसेंट. तुजें जिवीत एक थंयसर शिस्तेक येता. सर्गाच्या शिस्तेक येता. संवसाराची शिस्त न्ही तुका जाय आसली. तुजें जिवीत सर्गीचें थंयसर शिस्तेक वळख जाता. नाजाल्यार आमी नाटक करून जियेचें पडटा. नाटक रितीन थंयसर कपटपणाचें जिवीत आमी जियेचें पडटा. आज आमच्या जिवितांत कितलीं जाणां नाटक करून जियोन आसात. क्रिश्चनां बरी, क्रिस्तांवां बरी, क्रिस्त सोत्मो थंयसर ना. पवित्रत्म्या बरी, पवित्रत्म तूं भितर ना. एका रितीचें थंयसर फोंडा भशेन आमी जियोन आसा. फोंडांत कितें आसता? जीव आसना. तशेंच जायत्या जाणांचें जिवीत त्या रितीन आसा. आज आमच्या भितर हांवें कोणाक थंयसर आपयचें? जेसू क्रिस्ताक आपयचें. देखूनच उतार सांगता हांव दाराच्या काळजाच्या दारार बडोवन आसा. कशें बडोवन आसा? थंयसर देवाच्या उतरा मुखांत्र जेसू क्रिस्त हांगासर उलोवच्या मुखांत्र कितें करन आसा? तुज्या काळजाचें दार तो बडोवन आसा. जेसू क्रिस्त तुज्या काळजाचें दार तो बडोवन आसा. कित्याक बडोवन आसा म्हळ्यार कित्याक? सारक्या रितीन गमन दिया. जेसू क्रिस्त तुज्या काळजाचें दार कित्याक बडोवन आसा म्हळ्यार आनी मुखार तो तुज्या मुखांत्र जियेचें म्हणून आशा करन आसा. आज मुशेर तुवें तुज्या कुडी मुखांत्र सैतानाक सोडून दिलें. तुजी कूड सैतानाक सोडून दिवन ताका कितें आशा आसा तुज्या मोतीक तें दिता आनी तें तूं करताय. ताच्या सांगात वच, हाच्या सांगात वच, ह्या चेडवा सांगात वच, ह्या चेड्या सांगात वच. हें सक्कड आमी करता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. मोबायलान कितें सक्कड मेळटा गी थंयसर अश्लील आसचें तें पुरा पळय. फ्रेंड्सांक शेअर कर. जाय जाल्यार बरी तुज्या मोतीक आयिल्ल्या बरी
थंयसर कुडीच्या त्या सैंबा प्रकार तें तूं कर हें तूं कर म्हणून हें सक्कट करूनचें कोणें तुज्या भितर असो आत्मो खंयचो आत्मो थंयसर सैतानाचो आत्मो ताका थंयसर मर्डर कर ताका रेप कर आवय बापायक मोस कर पिये तुका मोस जाला तुवें वाचून वचो तूं मोर म्हणून सुसायड कर टॅबलेट काण घे थंयसर गळपास काण घे हें सकट आलोचन कोणें दिवची तुज्या भितर सैतानान दिवची पवित्र आत्मो तुज्या भितर येता आसतना देवाचो आत्मो तुज्या भितर येता आसतना जेजू जिवचें बरी थंयसर जिवंक प्रेरण तुका दिता पवित्र आत्मो तुज्या भितर कोण आसा पवित्र आत्मो आसा गी थंयसर सैतानाचो आत्मो आसा गी तूं परीक्षा कर तुज्या भितर पवित्र आत्मो आसा जाल्यार जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत बापा खातीर जियेल्ले बरी तसलीच आसक्त तुजे भितर उत्पन्न करता हें मनशांत हांव येना हें खंयच्याय मनशाक येना खंयचो मनीस सारको ना बायबला प्रकार आमकां कोत्ता नो वन इज रायचियस नॉट इवन वन हर एक मनीस पातकी जावन आसा म्हणटा रोमाकारांक बरयल्या पत्रान चॅप्टर 3:23 हर एक मनीस पातकी सक्कडी पाताका धरलेले म्हणून आसा हर एकल्यानी देवाची महिमा ओगडायल्या हर एकल्यान थंय देवाचो आत्मो ना देवाचो आत्मो आसा म्हणलें नाटक आमी करता आमी थंयसर देवाच्या आत्म्याचें कांतारां करता बायबल वाचता प्रेयर करता संप्रदाय करता इगर्जेक वेता सक्कड करता पळयल्यांनी थंयसर आमकां पळोवन सांगिचें देवाचो आत्मो आमच्या भितर आसा म्हणून प्रयोजन ना नाटक करन कोणाक मेसोवंक जायना कितेंच प्रयोजन ना जर तर तुज्या भितर देवाचो आत्मो आसा जाल्यार तुज्या काळजाची आशा जेजू क्रिस्ताच्या काळजाची आशा जाता तुज्या भितर जर तर पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तुज्या काळजांत आसची आशा जेजू क्रिस्ताची आशा आसा जाता जेजू क्रिस्त कोणा खातीर जियेलो बापा खातीर जियेलो सर्गीच्या बापाक मेसवंक तो जियेलो आनी तवळ थंयसर तुजी आशा तांकां मेसवयचें हांकां मेसवयचें त्या चेडवाक त्या गोवाक तांकां मेसवचें म्हणून तुका आशा येना बगर सर्गींच्या बापाक मेसवाचें तो म्हजो बाप सर्गीचो बाप जावन आसा आनी त्या सर्गीच्या बापाक हांवें मेसवयचें म्हणजे जिणी म्हणून तसली आशा म्हजे थंय येता आज तुजी आशा कितें तुज्या काळजाची आशा कितें जावन आसा तुज्या मोतीचें आलोचन कितें जावन आसा आज आमची आशा आमच्या भितर आसा कुडीची आशा संवसाराची आशा आमच्या भितर आसा ही आशा वसाचें जाल्यार तुज्या भितर कोणें येजें जेजू क्रिस्त तुज्या भितर आयल्यार मात्र तुजें जिवीत बदलता जेजू क्रिस्त आयल्यार मात्र आमचें जिवीत बदलता जर तर जेजू येना जाल्यार अशेंत आमी आसता आचेतावन जावचें नश्ट कितें तें तुका कळाचें आचेतावन जावचो नश्ट कितें म्हळ्यार सासनीक मरण ह्या संवसारांत कितेंच कळना आमकां ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमकां कितेंच अर्थ जायना आनी कळल्यार आमकां सेन्स करूंक जायना कळटा कोणाक म्हळ्यार पवित्र आत्मो आसल्याक कळटा पवित्र आत्मो नातल्याक कितेंच कळना कसलो व्यत्यास म्हणून आयकोवया आमी आतां पळया मोड्याक ताचे वयर थंयसर जळार बसल्यार थंयसर कुसल्यार मोड्याक कळना जर तर मोड्याच्या सायडीक जर तर एक जीव आसलो थंयसर मनीस रावल्यार ताका कळटा हें मोडें कुसून आसा मोड्याक कळटा की कुसता की म्हणून ना कळना जर तर तुजे मुखार एक पवित्र आत्मो आसलो थंयसर मनीस तुज्या मुखार रावत जाल्यार ताका कळटा तुज्या आत्म्याची परिस्थिती कितें म्हणून कळटा तुज्या जिविताची परिस्थिती कितें म्हणून जीव आसल्या थंयसर एका देवाच्या भुरग्याक कळटा पूण तूं एक मोडें जावन आसले वरवीं तूं थंयसर मरण अनुभव करनासले वरवीं तुजी परिस्थिती तुका कळना हर एक मनीस मरण अनुभव करनासले वरवीं सर्गींच्या ते सर्गांत हांव एकल्यान देंवून येचें पडलें सर्गींत हांव देंवून आयिल्लो जिवंत उंडो हांव जावन आसा म्हणून जेजू क्रिस्तान म्हळें कित्याक हर एकल्यान थंय आसलें मरण मात्र कोणायकी देवाक सोदून काडूंक जातें नासलें कित्याक म्हळ्यार हर एक मनीस मरण अनुभव करनासात हर एकल्यानी आत्म्यान मरण अनुभव केला तेंत बायबल सांगता देवाचें उतार सांगता रोमन 3:23 हर एक मनीस पाताक आदारलेले पातकी म्हळ्यार देवा तावन पयस गेल्ले आत्म्यांत मरण अनुभव केले एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत चॅप्टर 2:1 आमी वाचल्यार कळटा थंयसर एका आमी थंयसर आप्रद आनी पातकां वरवीं एका काळार तुमी मेल्ल्यात आत्मींत मरण आत्म्यान मरण आमी अनुभव करनासले खंय आत्म्यांत भितर कुडींत आमकां जीव आसा आमी थंयसर उलयता काम करता सक्कड मागणें तें सक्कड करनासा पूण भितर
आत्म्यान मरण आमची परिस्थिती आमकां गोत्तो ना. देखून तू जेजू क्रिस्त येवन पयले शुभ वार्ता परगट केली, ताच्या उपरांत शुभ वार्ता परगट करूंक थंयसर इगर्ज ताणें बांदली आनी ताच्या अपोस्तला मुखांतर थंयसर सांगलें कितें, तुमी हर एकल्यांक शुभ वार्ता परगट करा, हर एकल्यांक सोडवण विशयान सांगा, हर एकल्यांक थंयसर पातकाची ती प्रज्ञा येवं दी, थंयसर देवाच्या उतराची प्रज्ञा येवं दी, हर एकल्यान भावार्थ येवं दी, हर एकल्यान थंय पवित्रत्व येवं दी, हर एकल्यान थंय जीव येवं दी, हर एकल्यान सस्नीक जिवी चोडीचे. कशें साध्य हें शुभ वार्ते मुखांतर मात्र साध्य. हर एकल्यांक पिडा गूण जावं दी म्हणून न्ही, तुमकां थंयसर पिडा शिडा गूण जावन दी, थंयसर आस्त पास्त थंयसर मेळून दी, जॉब मेळचें, थंयसर काजार जावचें, तें न्ही शुभ वार्तेचे उद्देश. जायते रिट्रीट सेंटर, जायते बोधन येंत सकट बिझनेस करन ते वचून आसात आनी ते थंयसर जण तांच्या फाटल्यान धांवून आसात. पूण नीज भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवन कितें दिलें म्हळ्यार कितें दिलें, जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत येवन आमकां दिलें कितें म्हळ्यार त्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिलें. त्या पवित्र आत्म्याक दिवंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो. हर एक मनीस पातकी, हर एकल्यांनी ती महिमा होगडायल्या. तुजे भितर महिमा जर तर येत जाल्यार तूं महिमेचें जिवीत तुजें येताय तितलेंच. तुजे भितर महिमा येत जाल्यार तूं महिमेचें जिवीत तुजें येताय. तुजे भितर ही महिमा येना जाल्यार तुका जाय जाल्यार बरी तुजें येताय, तितलोच डिफरन्स. जर तर तुजे भितर पवित्रत्व येत जाल्यार तुका तुज्या कुशे प्रकार जियोंक जायना. आमकां आशा येना म्हणून न्ही, आमच्या कुडीचे सक्कड आशा येता, पूण त्या आशे प्रकार वसूंक आमकां मस्त कश्ट जाता. आमकां आमच्या आशे प्रकार वसूंक जायना, कित्याक म्हळ्यार आमच्या भितर पवित्रत्व आसता. आनी पवित्रत्व आमच्या भितर आसतना भावा भयणीनो, आमची आशा कितें जावन आसता म्हळ्यार आमी देवाक महिमा दिवचें. बापाक कितें मेसवणेचें जिवीत आसा तें मात्र आमी जेवचें. घोव कितें आशेता तें न्ही, बायल कितें आशेता तें न्ही, फ्रेंड्स आशेतात, आवय बापाय आशेतात तें न्ही, बगर सर्गीचो म्हजो बाप कितें आशेता त्या रितीन हांवें जियेचें म्हणून तसली आशा आमच्या भितर येता. आनी तवळ आमी बायबल उखलता आनी बायबल वाचया म्हणली आशा येता तवळ. आतां बायबल वाचिचें म्हणून आशा आसा गे आमकां, नीज जावन आसा गी, नीज पवित्रत्व आसा जाल्यार थंयसर बायबल वाचिचें म्हणली आशा येता. कित्याक म्हळ्यार जीव आसा आमकां. जोवीचें म्हणली आशा कोणाक येता, मोड्याक येता गी जिवाल्ल्याक येता. ते मोड्याक कितें म्हणून उदक पिवचें म्हणून आशा येता गी. आत्म्यांत मरण अनुभव करतल्यांक बायबल वाचिचें, आत्म्यान देवाक आराधन करीचें, अन्य भाशेन देवाची स्तुती करीचें, अन्य भाशेन मागणी करीचें, हें सकट आशा येना. आशा एकच, बऱ्या रितीन वाचिचें, तांकां शिकाप दिवचें, काम करीचें, थंयसर कात्या बरी थंयसर काम करीचें, थंयसर पिडा येतना थंयसर एका रिट्रीट सेंटराक वचून पिडा गूण जायचे, ताच्या उपरांत पिडा गूण जाल्या उपरांत परतें काम करीचें. काम कर कर थंयसर पिये खा गम्मत मार, काम करन थंयसर जिये सांप्रदायीक रितीन थंयसर मागण्याक वचूं, इगर्जेक वचूं आनी तें पुरो करून एक दीस आमी मरण अनुभव करता. ताच्या उपरांत कितें करतात, थंयसर मेल्या उपरांत समाधान घालून थंयसर पोंडाक पूर्ण येतात. ताच्या उपरांत कितें जाता, मेल्या उपरांत तुका कितें जाता म्हूण तुका गोत्तू ना जाल्यार खंडीत तूं क्रिस्तांव न्ही. तूं एक नीज क्रिस्तांव जाल्यार तुका मेल्या उपरांत तुका कितें जाता म्हणून तुका कळीत आसता. मरण अनुभव केल्या उपरांत तुका कितें जाता म्हणलें तुका गत आसता. तेसलोनिका घरांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1 तेसलोनिका चॅप्टर 4:15 तुमी वाचल्यार थंयसर तुमकां कळटा. 13 म्हणून आमी वाचया. भावा भयणीनो, मोरणाचो विशय घेतलेल्यांची पळया, मोरणाचो विशय घेतलेल्यांची खरी स्थिती तुमी जाणा जाय. पळया, तुमी क्रिस्तांव गी तर तुमी मेल्या उपरांत कितें जातात म्हणून तुमकां गोत आसाचें. जियेतना न्ही, मेल्या उपरांत तुमकां कितें जाताय म्हणलें तुका गोत आसाचें. नीज एका बावार्ता कितें जाता तें तुमकां ही खरी स्थिती तुमी जाणा जायचें म्हणून आमची अपेक्षा जावन आसा. पळया, मेल्या उपरांत तुमी कितें जातात म्हणून आमकां सारके रितीन कळीत आसाचें. एक 15 आमी वाचया.
सोम्याचीच शिकोण म्हणून चिंतून पळया, सोम्याचीच शिकोण म्हणून चिंतून आमी तुमकां सांगता, सोमी परत्यान येसर. खंयचो सोमी? जेजू क्रिस्त. जेजू क्रिस्त परत्यान येसर म्हणला. परत येता गी 100% जेजू क्रिस्त परत येता आनी ताचें थंयसर पुनरागमन थंयसर लागीं आयलां. कान आसा तो आयकूं, कान नातलो कितेंय करूं दी. जेजू क्रिस्ताचें तें येणें, परत येणें लागीं जालां. कितलीं जाणां तुमी तयार रावून आसात त्या पुनरागमन पासत, जेजूच्या येण्या पासत. खंयच्या खंयच्याक आमी तयारी करनासा. नीज जावन क्रिस्त भोवाडती कशें आसतात म्हळ्यार हर एका घडये तयारेन आसता. तुमी कितलीं जाणां तयारी करून राखून आसात. जेजू क्रिस्ताचे थंयसर परत येण्या खातीर थंयसर तयारी करून राखून रावचीत नीज जावन थंयसर होकाल जावन आसा जेजू क्रिस्ताची. तसली सभास थंयसर राखून रावची सभा जावन आसा. इगर्ज म्हळ्यार कितें? जेजू क्रिस्ताची होकाल जावन आसा. जेजू क्रिस्ता थंय पवित्र स्नाना मुखांतर थंयसर आमकां थंय पवित्र आत्म्याक दिवन आमकां जेजू क्रिस्ता सांगता थंयसर करार करून जाला. आनी त्या करार केल्ल्या त्या ओकलेचें नांवच जावन आसा चर्च, सभा. आनी आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुडीचे ते सभेचे सांदे जाल्यां जाल्यार आमची आशा कितें जावन आसा म्हळ्यार हांव कोणा थंय करार जालांगी तो येता, म्हाका म्हजे लागीं करार जाल्लो तो जेजू क्रिस्त येता आनी थंयसर सर्गीच्या त्या शेळयेच्या त्या जेवणाक, शेळयेच्या त्या काजाराक, लग्नाक थंयसर भागी राखून रावली. भागी आमी लग्नाक तयारी करता. म्हजो ओरेत येता, म्हजें लग्न आसा. थंय कोण देव थंयसर लग्न करयता आत्मीक रितीन? कोणा सांगता? होरेत कोण? जेजू क्रिस्त जावन आसा. ओकाल कोण? हांव. चर्च, सभा ताची वकाल जावन आसा. थंयसर एंगेजमेंट जाल्या उपरांत एका ओकलेचें काम कितें? केदाळ म्हजो ओरेत येता, म्हाका आपूण व्हरूंक राखून रावचें. तुजो बॉयफ्रेंड कोण जायचे तर? जेजू क्रिस्त जायचे. एका क्रिस्तांव आसो थंयसर एकच तुका बॉयफ्रेंड आसो तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. तो कोणाय की दादल्यांक बायलांक एकच. कित्याक म्हळ्यार सभा म्हळ्यार थंयसर ओकाल जावन आसा. आमी राखून रावता. ती राखून रावंक प्रेरण कोण दिता म्हळ्यार तुजे भितर असो पवित्र. जर तर पवित्र ना जाल्यार दुसऱ्या खंयच्या सकडे की तुमी राखून रावतात. सक्कड बरें जाता, फाल्यां बरें जाता, फाल्यां काम मेळटा, फाल्यां थंयसर सक्कड बरें जाता, फाल्यां थंयसर पावस येता, बरें एक बेळ्ळें येता, सक्कड मोल बरें येता, थंयसर बरें एक पिडा येता, ताच्या उपरांत थंयसर पिडा गुणी जाता. फाल्यां सुनामी येवंक पुरो भुकंप येता, सक्कड येता, बॉम्ब येता, बॉम्बी पडटा. एन तें एक्सपेक्टेशन, थोड्यांचें एक्सपेक्टेशन बॉम्ब आमचे वयरी पडटा कोण ना, केदाळा पडटा कोण ना, केदाळा सुनामी येता कोण ना, केदाळा कोरोना येता कोण ना, कोरोना येवन आसा. असली निरीक्षण आमी जिवन आसा. क्रिस्तांवांची निरीक्षा असलें निरीक्षण आमी जिवन आसा. आमची निरीक्षा आमच्या भितर पवित्रत्व आसा जाल्यार आमची निरीक्षा कितें जावन आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आतां येता कोण ना म्हणून आमी न्हिदता. सकाळीं येवना, आज सकाळीं येता कोण ना म्हणून आमी निरीक्षा करता. आनी थंयसर सांज जाली, थंयसर येवना, ओके आमी न्हिदता. 10 वर्सां अशें राखून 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 असल्या निरीक्षण, असल्या बरवशान आमी जियेता. एक दीस मरता, यात एक बरवशान आमी मरता. जर तर असल्या बरवशान मरना जाल्यार खंडीत आमचें जिवीत होपलेस जावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त होपांत थंयसर मेल्ल्यांक, बरवशान मेल्ल्यांक एक दीस येता आनी थंयसर उठयता आमकां, नवें जिवीत आमकां दिता, आमचें रुपांतर जाता. असलें रुपांतर ना जाल्यार, असल्या बरवसन ना जाल्यार खंडीत तुमी जियेनाकात. जर तर असलो बरवसो ना जाल्यार जेजू क्रिस्त असो आत्मो म्हाका जाय म्हणून आशा करा. ह्या कुडीच्या सैंबाक कितें सकड आमी आशा करनासा. ताच्या की वर्त्या रितीन जेजू क्रिस्ताक, देवाच्या आत्म्याक अत्रेगा, पवित्र आत्म्या पासून अत्रेगा. आनी तो पवित्र आत्मा आमच्या भितर येता आसतना आमचें जिवीत थंयसर बदलता. पळया थंयसर म्हणटा पळया, सोम्याची शिकोण म्हण चिंतून आमी सांगता सोमी परत्यान येसर. पळया जेजू क्रिस्त परत्यान येसर. पळया जेजू क्रिस्त परत्यान येता. ओके, म्हजो होरेत पाटी येता.
मुसो थंयसर होरेत मुजे पसत पाटी येता आनी होकलेक आपोवन व्हरूंकूच तो येता. हांव राखून रावता. हांवूच जेजू क्रिस्ताची ओकाल जावन आसा. म्हजो होरेत म्हाका आपोवन व्हरूंक येता. थंयसर त्या मोडा मोदें तो देंवून येता. रायांचो राय जावन तो येता. थंयसर सोडवणदार जावन तो येता. महिमेचो राय जावन तो येता. म्हाका तो आपोवन व्हरता. हांव मुखार पळोवन आसा ताका. नीज जावन तशें जियेल्यार आमी बागी जावन आसा भाव भयणीनो. जर तर तशें आमी जियेना जाल्यार तुमचे बरी निर्बागी कोणी नात. जर तर तशें जियेता जाल्यार तुमचे बरी बागी कोणी नात. जर तर असलो बरवसो तुजे भितर आसा जाल्यार तूं ह्या संवसारा पासत खंयचेय तूं आशे नाय. ताचे पासत मागून भिक्षांक थंय भीक मागून तूं जियेनाय. देवा म्हाका दी, देवा म्हाका दी म्हणून थंयसर आळवून वेच्या काणा पासत तूं मागनाय. कित्याक तुजे भितर सर्गत आसता. तुजे भितर पवित्रत्व आसता. पवित्रत्व हें चीप आयटम मागूंक तुका प्रेरण दिना. तुजे भितर सैतान आसा जाल्यार थंयसर हें प्रेरण येता. तें इसार तितलें इसार इतलें इसार म्हणून उपास करून माग. थंयसर काणीक दिवन माग. थंयसर 3 दीस ध्यान करून माग. हें सकड प्रेरण दिता सैतान. आनी तें मेळटा. बायबलान तसो देव न्ही. मगर तूं कोणाक पलटी मारून थंयसर मागताय की तो देव तुमकां दिवं पुरो. जेजू क्रिस्तान कितें सांगलें? मागा तुमकां मेळटलें. मागा तुमी घेतल्यात म्हूण सांगलें. कितें मागा म्हूण सांगलें? तुमी खोटे जावन आसले तुमींत इतलें तुमच्या भुरग्यांक दिशात जाल्यार तुमच्या बापा लागीं तुमी मागल्यार त्या पवित्रत्म्याक दिता म्हणून सांगलां. दुसरें खंयचें दिता म्हणून सांगूं ना. तुमी नीज देवाचीं भुरगीं जाल्यात जाल्यार तुमी कितेंच इसारचें म्हूण गरज ना. तुमी इसारच्या पयलेंच तुजी गरज कितें जावन आसा म्हणून देवाक कळीत आसा आनी तें तो थंयसर तुमकां दिता. तो आमकां गॅरंटी आसता. आमी भुरगीं न्हय जाल्ल्या वरवीं, आमी भितर मोडीं जाल्ल्या वरवीं, आमचे भितर जीव नातिल्ल्या वरवीं आमी मागच्यांत आमी जिवीत मुखार व्हरून आसाव. भीक मागूंक नासाव. केदळ आमी आराधन करचें आमी देवाक. आमी केदळ आमकांच दिवचें देवाक. आज आमकां एक चान्स दिला देवान. मौन आसा जाल्यार परत म्हणटा बलात्कार कसो देव न्हय आमचो देव. तुका मौन आसा जाल्यार मात्र तो बागलाच्या दारार बडयता. तुज्या काळजाचें दार तो भायर रावन बडोवन आसा. तुजे भितर येवन निवास करूंक. तूं हांव एक पातकी सोम्या. हांव अशुद्ध जावन आसा सोम्या. म्हाका योग्यता ना. म्हजे भितर मरण आसा. म्हाका जीव जाय. लॉर्ड आय नीड लायफ. तूं आयिल्लोय म्हाका जीव दिवंक आयिल्लोय म्हणून हांव पातयेतां सोम्या. म्हजे पातकाचें पारीकपण करूंक तूं आयिल्लोय म्हणून हांव पातयेतां सोम्या. पातकी जावन आसल्या म्हजो तुवें मोग करनासाय. आतांय मोग करनासाय. म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त थंयसर कुर्सार तूं मेलाय म्हणून हांव पातयेतां. तुज्या रक्तान म्हाका धुलाय म्हणून हांव पातयेतां सोम्या. म्हजे भितर ये सोम्या. म्हाका तूं जाय म्हणून. जर तर तूं बावार्थ दवरून तूं थंयसर बावार्था मुखान ताका स्विकार करताय जाल्यार खंडीत तुजे भितर येता. तुजे भितर तो जियेता आनी तवळ देवाचो भुरगो जावन ह्या संवसारान तूं जियेताय. तुजें जिवीत पळोवन जायतीं जाणां देवा कुशीक येतात. तुमी क्रिश्चन म्हणून सांगतात न्ही गी. तुमचे मदें कोणाय की पळोवन कितलीं जाणां जेजू कुशीक आयल्यांत. येवनान जाल्यार ताचो अर्थ जावन आसा तुजे भितर दुसरो आत्मो आसा म्हण अर्थ. तुजे भितर पवित्रत्व आसा जाल्यार तुजे भितर असो पवित्रत्म्या मुखांतर जायत्या जाणांक जेजू क्रिस्ता कुशीक तुका ओडूंक जाता. जर तर तुजे भितर सैतानाचो आत्मो आसा जाल्यार जायत्या जाणांक पाड करूंक तुका जाता. आज कितलीं जाणां युवा जाणां ह्या सैतानाच्या आत्म्याक घेवन जायत्या जाणांक थंयसर सैतानाच्या कामाक इल्लिगल सेक्स जावंक पुरो, इल्लिगल संबंध, प्रोनोग्राफी जावंक पुरो, अश्लील थंयसर दृश्यां पळोवची जावंक पुरो, थंयसर पिवोवणें जावंक पुरो, थंयसर दुश्टता, थंय जायते रितीचे मोज मस्ती कितें सकड करूंक जाता ते सगळ्याक प्रेरण दिवन आसात. खंय तोन प्रेरण येवन आसा. भितर आसचे थंयसर आसच्या सैतानाचें कुतंत्र हें जावन आसा. त्या आत्म्याचें काम तें जावन आसा. पूण उडास आसूं दी. जेजू क्रिस्त येता आसतना थंयसर
फर्माण्याच्या गरजणेक, श्रेष्ठ बोडव्याच्या उल्याक आनी देवाच्या तुतरेच्या आवाजाक सोमीस स्वता सर्गीन तावन देंवतलो. तवळ क्रिस्ता थंय विश्वास दवरन जेजू क्रिस्ताक घेवन मोर्न गेल्लीं पयलें उठतलीं. पळय क्रिस्तांव जिविताक व्हडलें एक मोल आसा भाव भयणीनो. आमी चीप जावन तें काण गेलां. कितलें मोल आसा म्हळ्यार जेजू क्रिस्त देव जाल्यार मनीस जावन येवन ताचें सगळें रगत ताणें वारयलां. आज आमी कितें मोल दिवन आसाव? जेजू क्रिस्ताच्या रगताक आमी कितें मोल दिवन आसाव? जर तर तुजे आवय बापाय थंयसर एक्सिडेंट जावन बायकांतल्यान पडल्यार ताचें रगत थंयसर पडल्यार तें रगत पळोवन आमी तकली पडटा. तुजें कोणी धूव जाल्यार बापाय जावन पुरो, कोणी जावं पुरो, जर तर तुजे रिलेटिव्स थंयसर रगत थंयसर भायर येत जाल्यार तुज्या थंयसर पोटांत उलोवप येता, तकली गुंता. तुका आनी ताका संबंद आसा देखून तुजें थंयसर पोटांत उलपाता, दूख जाता, काळीज दुखता, तूं रडटाय, देवाक तशी रडटाय. पूण हांव आनी तूं देवाक दुस्मान जावन आसतना देवान ताच्या एकल्या सुपुताक थंयसर काल्वारी दोंगरार बली जावन दिलें. मारन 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 मारलें, शिपायांच्या हातांत मारयलें देवान. आनी थंयसर आखेरीचो थेंबो समेत ताणें वारयलो. ताच्या त्या कुडींत आसलें थंयसर सगळें रगत थंयसर भुमीर पडलें. आनी तें थंयसर रगत काली जाल्या उपरांत ताच्या उदाकी थंयसर आयलें. बालयेन तोपता आसतना रगत काली जावन थंयसर उदाकी पडलें. कितलीं जाणां आमी रडून आसा, कितल्या जाणांक थंयसर दूख जावन आसा. हर एका मिसा वेळार हें सोल्लो तीर करचें, हें रगत तुज्या त्या रगताच्या परिहाराक हें म्हजें रगत, सोल्लो तीर करचें रगत म्हणून थंयसर तुज्या पातका बसत म्हणटा आसतना कितलें तुका रगत जाता. म्हजे खातीर तुवें वारयलें म्हणून थंयसर दूख भोगतयता. आमी चीप जावन कितें काणयोच्या बरी वचून तें काणयो येता. आज तूं पश्चाताप भोगू. जेजू क्रिस्ताच्या रगताक मोल आसा. इमॅजिन करा, तुमी चिंतून पळया, तितलें रगत म्हजे खातीर ताणें वारयलां. म्हाका दिल्लें मोल तें रगत जावन आसा. आज त्या रगताक हांव कितें मोल दिवन आसा? आनी की आमी पातकांत व्यभिचारांत आसाव, आनी की थंयसर फोटकिरे जिवीत आमी जिवन आसाव, आनी की कपटपणांत आमी जिवन आसाव, आनी की थंयसर पयशांच्या आशेक आमी वळख जावन जिवन आसाव, आनी की माट मंत्र बंब्या पुजा ते सकट सोडिनासतना जिवन आसाव, आनी की आमी अनैतीक संबंधान आमी जिवन आसाव, नांवाक मात क्रिस्तांव म्हणून आमी जिवन आसाव. जेजू क्रिस्ताच्या रगताक आमी द्रोव करनासाव, निंदा करनासाव. नीज जावन आमी मानसांतर पावचें जाल्यार तुज्या रगता वरवीं म्हाका तुवें धुवन नितळ केलाय, म्हज्या पातकाक परिहार केलाय म्हणून, म्हाका सोडवण दिलाय म्हणून पातयेवचें जाल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत देवाची महिमा आमकां पळोवंक साध्य जाता. नीज जावन तुका मोन आसा जाल्यार देवाक तूं सोंडी. तुजे भितर आसच्या सैतानाच्या त्या कामाक आजत नास जावं दी. आज तूं तुजें थंय नास जावं दी. आज पवित्र आत्म्याची थंयसर राजवटकी तुजें थंय सोलून दी म्हणून आमी मागया भाव भयणीनो. ह्या घडये जेजू क्रिस्त थंयसर कुर्सार तुज्या खातीर मेल्लें तूं ध्यान कर, नियाळ कर. कोणायक नियाळ करनाका. कुर्सार त्या जेजू क्रिस्ताचें तें बलिदान तुज्या मुखार येवं दी, तें रगत तुज्या मुखार येवं दी, आनी हें तूं नियाळ कर. ह्या घडये दोळे धांकून तूं आसल्या जाग्यार थंयसर जेजू क्रिस्त असो नियाळ कर. ह्या घडये जेजू क्रिस्तान कितें केलां ही काणी न्ही भाव भयणीनो, ही खंयची कादंबरी न्ही, कितेंच न्ही. जेजू क्रिस्त सर पदवेदार देव पातकी जावन आसचो म्हजे खातीर जेजू क्रिस्त मनीस जावन त्या कुर्सार काडून मरण अनुभव करन ताणें थंयसर आमकां रक्षण सोडवण दिल्ली. ती सोडवण जावन आसा. हाका मोल दिया तुमी. देवाच्या उतराक मोल दिना जाल्यार थंयसर नास जावन वेता तो. गिव रिस्पेक्ट टू द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतराक तूं मोल दी. देवाचे थंयसर उतरां मान दिनातले थंयसर नास जाले. इस्रायल लोक थंयसर शुभ वार्ता तांणी तिरस्कार केली. देवान तांकां मिंचून काडलें खरें, पूण देवाक तांणी मिंचून काडूना. शुभ वार्ता तिरस्कार केली तांणी. आज तुजें थंयसर आज तुजो वेळ जावन आसा. तुका शुभ वार्ता बोधन जालां. जर तर तुमी कोणीय नास जावचे जाल्यार तुमी कारण जाता. देव थंयसर कोणायक नास करिना. तुमीच तुमकां कारण जाता तुमी नासाक.
पूत आयलो थंयसर तीर्प दिवंक न्ही, बगर तुका तीर्पा थावन थंयसर सोडवण दिवंक जेसू क्रिस्त आयला. तुका दंडन दिवंक न्ही, बगर दंडन तीर्पा थावन तुका सोडोवंक आयला, सोडवण दिवंक आयला. आनी तो जेसू क्रिस्त आमच्या मदगात आसा. आनी तुज्या त्या काळजाचें दार आजून तो बडोवन आसा. ह्या घडये म्हणी त्या थंयसर त्या सोरान थंयसर म्हणलें त्या केरीच्या घडये, तूं येता आसतना म्हजोय उडास कर म्हणून पाताक ओपून थंयसर जेसू क्रिस्त थंय आसचो भावार्थ ताणें थंयसर उगडापो केलो गे. तशेंच ताका पातकाचें बोगसाणें मेळ्ळें आनी थंयसर सोडवणी ताका मेळ्ळी. आनी थंयसर त्या वैकुंठांत वेचें बाग ताका मेळ्ळें. तो सवकास तुकाय मेळ्ळा आज. जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता कोण सकट तुमी आयकून आसात गी. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकान सांगले बरी, तुझे कितली थंयसर तांबड्या रंगाची सांडल्यार, कितली तांबड्या रंगाची थंयसर जाल्यार तुजी ते हिमा बरी दोवींक करतलो म्हूण सांगलां. जेसू क्रिस्त थंय बावार्थतून दोरशी जाल्यार, जेसू क्रिस्त म्हज्या बदलाक मेला, जेसू क्रिस्त म्हज्या पातका पसोर थंयसर मरण अनुभव केला, जेसू क्रिस्त म्हज्या खातीर थंयसर यज्ञाचे थंयसर शेळये बरी तो थंयसर तोंब काडला, म्हज्या खातीर तो मेला म्हणून तूं पातयेवशी जाल्यार पातकाक पाट कर. तूं नीज जावन पातकाक पाट करशी जाल्यार खंडीत जावन तुका मेळचो प्रतिफळ पवित्रोत्म जावन आसा. तुवें कितेंच व्हडलें मागणें करीचें म्हणून गरज ना, तुवें कितेंच व्हडल्यान बोमारीचें म्हणून गरज ना. बगर तुज्या काळजांत एकच आशा कर, आमी एक पातकी सुमया, पूण ह्या पातक्या पासून तुवें कुर्सार तुजें मरण तुवें अनुभव केलां सुमया. तूं मात्र देव जावन मुनीस जावन येवन ह्या संवसाराक येवन म्हज्या पातकाचें पारीकपण तुवें केलें सुमया म्हणून तूं अर्गां दिशी जाल्यार पातकाक पाट करशी जाल्यार पुरो, पाताक वळखल्यार पुरो. ह्या घडये तुवें देवाची कृपा तुका मेळटा. देवाची कृपा जेसू क्रिस्त जावन आसा. जेसू क्रिस्त म्हज्या बदलाक, जेसू क्रिस्त म्हज्या बदलाक मरणांतलो जाल्यार हांवें मोराचें आसलें. भावा भयणी, तुज्या बदलाक जेसू क्रिस्त मरणांतलो जाल्यार तूं सस्नीक मरणांत त्या यमकोंडांत तुवें वळख जायचें आसलें. पूण जेसू क्रिस्त तुज्या बदलाक मेल्ले वरवीं मात्र तुका सस्नीक मरण ना, बगर सस्नीक जिवीत तुका आसा. तें एक देणें जावन आसा. इटर्नल लायफ इज फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड. सस्नीक जिवीत देवाचें एक उचित वरदान तें जावन आसा. भावा भयणी, तें तुका मेळचें जेसू क्रिस्ता थंय दवरल्या बाबार्था वरवीं मात्र. तुज्या काळजाचें दार आजून जेसू क्रिस्त बडोवन आसा, दारार बडोवन आसा. जर तर तूं उक्तें करश दिशी जाल्यार खंडीत जेसू क्रिस्त तुज्या भितर येता, तुज्या मुखांतर जेसू क्रिस्तची येता. तुजी कूड आज तावन सैतान उपयोग करना, बगर पवित्रोत्म तुजी कूड उपयोग करता. आज मुशेर तुजो कूड सैतानाक सोंड दिवन कश्टांक त्या नश्टांक तुजें वळख जाल्यार जावंक पुरो. पूण आज कुडीक तुका थंयसर सोडवण जाय गी, तुज्या जिवितांत अद्भुत पळोवंक जाय गी, तुज्या कुटुंबांत अद्भुत पळोवंक जाय गी, तुज्या थंयसर सांगात्या थंय सोडवण पळोवंक जाय जाल्यार तुवें उजवाड पळयचें जाल्यार तुजें काळीज उक्तें कर दी. जेसू म्हाका सोडवण दी सोम्या, म्हाका हांव एक पातकी सोम्या, म्हाका तुजी सोडवण जाय सोम्या, म्हाका तूं कृपा दाखय सोम्या, म्हजें तें काकुळट दाखय सोम्या म्हणून थंयसर लजे नासतना भिये नासतना जेसू क्रिस्त थंय तूं पातयेणी दवरून तुजें काळीज उक्तें करशी जाल्यार तो उजवाड तुज्या भितर येता. आनी तो सर्गीचो उजवाड, संवसाराचो उजवाड जावन असो तुज्या भितर येता, तुज्या काळजांत येता. आनी हर एकल्यांक उजवाड दिवंक, हर एका मनशाक उजवाड दिवंक संवसाराक आयिल्लो एकच उजवाड जेसू क्रिस्त जावन आसा. आनी तो जेसू क्रिस्त तुज्या भितर येता. तुजें काळीज तूं उक्तें करन दी ह्या घडये, तुजें काळीज तूं ह्या घडये उक्तें करन दी, तुजें तें मोत उक्तें कर दी जेसू क्रिस्ताक. जेसू तूं म्हाका जाय, जेसू जेसू तूं मात्र म्हाका जाय म्हणून जेसू क्रिस्ताक तुजें काळीज तूं उक्तें करन दी ह्या घडये. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. बापा ह्या घडये सोम्या हर एकल्यांच्या काळजांत बापा, हर एकल्यांत बापा पवित्रोत्म स्वीकार जावन दी सोम्या. सस्नीक जिवीताचो अनुभव हर एकल्या थंय जावन दी सोम्या. हर एक पातकान जेसू क्रिस्ताच्या नांवान बोगसून दीत सोम्या. जेसूच्या नांवान जेसू क्रिस्त
रक्षक म्हणून एकल्यानी सोम्यान जेजू एकल्यानी बापा ओपन काणी अशें कर सोम्यान जेजू जेजू तुवें बापा थंयसर कुर्सार दिल्ले थंयसर पातकांचे बॉक्सांनी एकल्यान थंय बापा स्विकार जावन दी सोम्यान जेजू जेजू क्रिस्तान जोड दिल्लें थंयसर सस्नीक जिवीत स्विकार जावन दी थडवण तांचे थंय स्विकार जावन दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एकल्यान थंय नवो जीव उत्पन्न जावन दी एक सैतानाचे कुतंत्र नाश जावन वचून दी सैतानाचे एक राजवटकी नाश जावन वचून दी सैतानाचे कुतंत्रां नाश जावन वचून दी देवाचो पूत दिश्टीक पडलो सैतानाचे एक कुतंत्र नाश करूंक म्हणून वय जेजू क्रिस्त हांगासर हजर आसा सैतानाचे एक कुतंत्र नाश करूंकूच म्हणून वय सोम्या जेजू ह्या घडये बापा तीस सोडवणांचे थंय स्विकार जावन दी सोम्या जेजू सैतानाचे कुतंत्र नाश जावन वचून दी सोम्या जेजू वय सोम्या जेजू सैतानाक आमी आज्ञा दिता सोडून वच ह्या घडये एक सैतानाचे राजवटकी सोडून वचून दी आमी बहिष्कार घालता सैतानाचे राजवटकेक हांगा तो नासच्या एकल्यान थंय नाश जावन वचूं ह्या घडये हांगासर कोणाय थंय आयकुंच्या कोणाय थंय बापा ह्या घडये कोणाय की अधिकार ना बगर जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रगत एकल्यान ते आमी शिंपडायता थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया तुझे ते वरती एक सोडवण ह्या घडये जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुझे ते सोडवण ह्या घडये स्वीकार कर हालेलुया अर्गान जेजू अर्गान जेजू अर्गान जेजू अर्गान जेजू थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया एक सर्गीच्या उजान सक्कड कितें सक्कड थंयसर आलोचन कोट्यो आलोचनो कितें सकड सैतानाचे कुतंत्र सकड जेजूच्या दैवीक उज्यान नाश जावन वचून दी सोम्या थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया अर्गान जेजू थँक यू लॉर्ड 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 हे सगळे मागणे आमी करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन.